Local women from Kurchorem Hodar have questioned the PWD engineer at Bansai Power Works Department office after the drinking water supply remained disrupted for the past 8 days. The residents expressed strong concern over the shortage of potable water and demanded immediate restoration of the supply. घर सकलची घरां सगळी उदक येता आमकांच वयर चडना चडना हय ताका लागून उदक चडना तुमगेले चडना म्हणून तेणी चडना न्हू म्हण विचारतो म्हाका प्रेशर आज वाडयता म्हणटा फाल्यां वाडयता म्हणटा आनी वाडयना एक दीस वाडयता मागीर 10 दीस बंद वाडयता कुडचड्यार फक्त तुमगेलेच घर उंच आसा बाकी कांयच ना गाडींच्यान इतलें वयर आसा मातीकड्यार इतलें वयर आसा इतले बिल्डिंगे आसा वयर चडटा आनी आमगे कित्याक चडना म्हणटा आमगे कितें चड चडटी ना थंय आमगेली आतां कितें घरांक देवाची बी कामां आसतना उदकाक कितले त्रास जाता तुमकां आमकां खूब त्रास जाता उदकाक